प्रितीच्या भावा भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक मोगाचो येवकार. पाप साहेब आमकां मागूंक लायता ह्या म्हयन्याक. अदी करून जायते आमची तरणाटी आमची भाव भयणां हे सुइसायडल थॉट जो आपलें जिवीत दिवपाचें मन घेवन आपलें जिवीत जेतात तसल्या सवे अदीक वेळ दिवंक मोग दिवंक अदीक तांकां देवाची कृपेन बोलवलो सांगात दिवंक आनी खरी भाशेन परिशदेची वाट सगळ्यांक सांगाता घेवंक निराशी जालोल्यांक कश्टतल्यांक असलें मन घेवन जियेतल्यांक निराशी मन घेवंक जियेतल्यांक असल्यांक सांबाळूंक राखूंक बाब साहेब ह्या म्हयन्याक आमकां उलो मारता. TFRCC चॅनल खरी भाशेन तुमकांय उलो मारता. असले सगळे आमी आमचो मोग आनी वेळ दिवंक हें चॅनल तुमी सबस्क्रायब करून खरी भाशेन देवाचे भक्तीन वाडूंक आनी हे तरेन एकामेकाक सांगाता घेवन ही जिविताची वाट चलोवन खरी भाशेन ह्या नोव्हेंबराच्या म्हयन्याक पाप साहेब आनी पवित्र सभा आमकां उलो मारता. तर भावनो भक्तीपणान ह्या आयच्या मिसान वांटो घेतना आमी खरी भाशेन सगळ्या भाग्यवंतां खातीर भाग्यवंताचो दीस जो आमी समोरपता ह्या दिसा खातीर आमी हे मिसाचें बलिदान भेटोवन सगळ्या भाग्यवंताची कृपा ताची बेसांवां आनी खरी भाशेन ताची सासाय दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक फावो जावंक हो अनुभव तांकां मेळूं आनी हीच भाग्यवंतपणाची वाट आमी सगळीं सांगाता चलोवन ह्या आयच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी कोतकोत्यान भक्तीपणान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंतपणाचे जिवीत जिवंक वाटेर चलता आसतना मनीस कशी ही आमचे भाग्यवंत जायते फावट घडये पडल्यात. कुमसराच्या साक्रामेंता वरवीं भक्षणे वरवीं तांणी आपलें जिवीत दैवीक करूंक ते वावुरल्यात. आमी ह्या दिसान वांटो घेतना हीच भाग्यवंतपणाची वाट आमी चलोवंक आमी पातकी आमी असोक म्हूण मानून घेवन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भक्षण मागूंक सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वप्रविधार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो विनाव चालून सांगता. मनाचे दोन प्राणां विचारून वायट घालून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवंत सराक सांकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वप्रविधार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. भावा भयणीनो, आयज भाग्यवंताचो दीस. सगळ्या भाग्यवंतां खातीर देवाक आर्गां दिवंक दिन वासूंक आमी सगळीं सांगाता मोहिमा उच्चारुया. मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वप्रविधार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक. सोमिया देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन
जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पवित्र आनी सास्त्याचे देवा, सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्लें जैत एकाच दिसा समोर आनी ह्या जैता पासून तुका वाखाणूंक आज आमी एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जैतीवन भाव भयणीक मुखार घालून हें प्रार्थना आमी विश्वासान करता. स्वर्गीतांच्या सांगाता आनी तुका वाखाणूंक पावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सुभाव कृपेन हे संवसारान आमकां विश्वासी सांबाळ. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याची एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकसणेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुआवान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेती सावन येता तो पळयलो. ज्या चौगां देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कपोलार एक शिक्को आमी मारिसोर तुमी संवसाराक ओ सोमदिराक ओ झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुता धुवाच्या सगळ्या कुलांतली 144,000. हें जातूंत कोणाच्यानूच मेजूंक नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरबोज हांवें पळयली. सगळ्या देशांचो, कुलांचो, पोरजांचो आनी भासांचो तो लोक धोवी आंगवस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो दवरून शिवासणान आनी मेंढऱ्याच्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटाली, शिवासणार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशेंच मेंढऱ्याक जय. शिवासणार जायत्या आनी 4 जिव्या रोशनां भोंवती आसले ते सगळे देवदूत सदरे मुखार सरपट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हटलें, आमेन. वाखाणणी, महिमा, जाणविकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, धोवी न्हेसल्यान ती कोण आनी खंय थान ती आयल्यांत? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर धुमाळ्यांतलो सलामती पावलो. तांणी आपली आंगवस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यान आनी धोवी केल्यान. देवाचें उतर हे. जबाब. असली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणें तिका उदकां वयर तीर करून दवरल्या. जबाब. असली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो? तो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो ओलक्या पलक्या वस्तूंक लबदो ना तसल्याच मनशां. जबाब. असली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणदारा देवाची कृपा. असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात, तुजें मुख पळोवंक आशेतात, जाकोबाच्या देवा. जबाब. असली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. बागीवोन जुवांचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो,
पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केले, कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय ओळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच थावन आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातल्या तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारके जातल्या, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयता हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेल शुद्ध, तशी ताचेर हो बोरवासो दवरून आसात ती सगळीं आपुणूय निर्बलपणान जियेता. देवाचे उतोरे. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. कोश्टतल्यानो तुमी, भार व्हरतल्यानो तुमी, म्हजेशीन याद सगळीं. हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोडेन जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांची उरपोची पडून जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोरशीं आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन तो अशें उलोवंक लागलो. खुशी मनान गरीब ती सुभागी, स्वर्गीचे राज तांचे. शांती सुभागी, प्रितीम तांचे दायज. रुदोन करतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी भुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दोयाड ती सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजां नितोळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. सवस्काय करता ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोदता ती सुभागी, स्वर्गीचे राज तांचे. म्हज्या खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचे वायट तुमच्या आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी संतोश बरी जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मोजोरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयज आमी सगळ्या भागवताचो उगडास करतना म्हाका एक ल्हान काणयेचो उगडास येता. एक यादनीक भावकूय, ताका जाय ती रूच आसली, एक संवय आसली, तर एक वार वाठारान गांवांनी वचून अदीक देवाचो अनुभव घेवंक, लोकांचें जिवीत, तांची संस्कृताय सजमून घेवंक, ती भोगूंक, ती नियाडूंक, ती ओळखून घेवंक ही ताका इत्सा आसली. असोच भोंवता आसतना हूंय एका गांवांत तो भितर सरता आनी गांवांत भितर सरतना हूंय तो एक दुसरेच आठवेच तरेचे वागणूक सोयीम पळयता. कांय बरो लोक एकामेकाच्या मोगान जियेतात, एकामेकाक आदार दितात, एकामेकाच्या सेवेक वेतात, एकामेकाक बक्षितात, कशे तरेन एकामेकाक आदार दितात, बरे तरेन मोगान भोंवता तें हूंय तो पळयता. ताकाय हूंय एक स्ट्रेंजर कसो, पूण आपलो सोयरो कसो ताका ती ताची सगळी वागतात.
आनी हे सगळें पडून हुंय हो यादनीक त्या हुंय वाठारांतल्या मनशां विचारता हे कशें तुमच्यांनी असलें जिवीत कशें जिवंक जाता. आनी तेन्ना हुंय ह्या जियेतल्या गांवां लोकांनी ताका म्हणलें तूं जाणाय फादर आमच्या ह्या गांवांत एक भाग्यवन मनीस जियेता. आनी तेन्ना हुंय तो थोटाकता भाग्यवन मनीस जियेता जाल्यार आपल्याक दाखय खंय आसा तो. आनी तेन्ना तो लोक ताका म्हणटात खंय तो आमचेच मोदी आसा. आमी नोकडो कोण भाग्यवन तो आमचेच मोदी तो जियेता. आनी ते पासत आमी हे जिवीत मोगाचें जिवीत एकवटाचें जिवीत जियेतात कित्याक आमचे मोदें तो भाग्यवन जिवीत आसा. बाब न्हू खरेंच भाग्यवन जिवीत जावन आसा. एक मनीस न्हय सोबत मिलाग्री करतलो भाग्यवन जिवीत न्हय सोबत व्हडली व्हडली विस्मितां करतलो पूण भाग्यवनपणाचें जिवीत जावन आसा जो सादेपणान एकामेका सोबीत मोगान जियेतलो एकामेकाक बक्षितलो एकामेका सोबीत दया दाखयतलो एकामेका सोबीत काकलूत करतलो एकामेकाची सेवा करतलो कसलीच अंतर करची ना. हें जावन आसा भाग्यवनपणाचें जिवीत. आयज भाग्यवनपणाचें जिवीत न्हय सोबत एका आल्ताराचेर भाग्यवनपणाचें जिवीत न्हय सोबत फिरगोचेन भाग्यवनपणाचें जिवीत न्हय सोबत आमी स्वर्गीच्या राज्यात पळयता पूण भाग्यवन जिवीत जावन आसा सादें जिवीत जो एका शेतान जियेतलो एका कारखान्यान जियेतलो मनीस एका कचेरीन जियेतलो मनीस एका रस्त्यार जियेतलो वावर करतलो मनीस एका आपलें जिवीत आपलें सादेपणान जियेतलो मनीस भाग्यवन जावंक जाता. केन्ना जेन्ना तो जेजूक एकामेकाच्या काळजांत पळयता. असलें भाग्यवनपणाचें जिवीत आयज जेजू भाव न्हू आमकां उलो मारता. पयले वाचपांनी आमी हेंच आयकता कशे तरेन भाग्यवन जातलो जाल्यार आमी आमकांच विसरून आमी दुसऱ्याचें चिंतूंक जाय. भाग्यवन जातलो मनीस भाव न्हू आपल्याचेच एके भाशेन व्हडपण सोडून ल्हान जावंक वावुरतलो. भाग्यवनपणाची आयज वाट धरतलो मनीस कसलेंच घर घेनासतना पूण ल्हानविकायेन दुसऱ्याचें चिंतलो असलें मन घेवन चिंतलो आयज भाग्यवन. आयज भाग्यवन जातलो मनीस आपले सगळे वायट संवय सोडून आपल्याकूच बदलतलो आपल्याचीच नवसोदणी करतलो आपल्या खातीर न्हय पूण दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर वावुरतलो हो जावन आसा भाग्यवन. भाग्यवंत आसिसी फ्रांसीस भाग्यवंत कालकताची तेरेसा भाग्यवंत सांत आंतोन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर भाग्यवंत जुजे वास भाग्यवंत मारे गोरेटी आयज भाग्यवंत जाले आल्ताराचो मान तांकां दिला. कित्याक काय कित्याक तांणी आपलें जिवीत एके भाशेन आपलें आपलेपणाचें आवरण सोडून गिरेस्तकायेचें आवरण सोडून एके भाशेन गौरवाचें आवरण सोडून तांणी ल्हानविकायेचें आवरण घातलें. एक न्हेसवण घातली निर्मळपणाची न्हेसवण घातली पवित्रपणाची न्हेसवण घालून तांणी दुसऱ्याच्या जिवितान जेजूक पडलो आनी अंतर वेगळोचार करिनासतना भाव भयणो तांची मोगान सेवा केली. दैवीक काकलूत तांणी फाव केली. असलें भाग्यवंत आयज आमकां नामणो. आयज भाग्यवंताचो दीस मनयता जाल्यार न्हय सोबत ते भाग्यवंत जाल्यात म्हूण पूण ह्या भाग्यवंताचें जिवीत आमी आपणावून ह्याच भाग्यवंतपणाचो रस्तो आमी धरूंक हो भाग्यवंताचो दीस आयज आमी मनयता. तर भाव भयणो आयज जेजू शिव वर्तमानान म्हणटा कुशे मनान रुजोवन करता ती सुभागी कुशालकायेन जियेता ती सुभागी कोस काडटा ती सुभागी त्रास व्हडवडे सोंसता ती सुभागी. कित्याक न्हय सोबत ती ते सोंसतात म्हूण पूण ती मोगान सोंसतात म्हूण दैवीक कृपेन सोंसतात म्हूण आनी हे सोंसतात कित्याक एका दिसाक देव तांची दया करतलो. आयज ह्या मिसान असलीच कृपा आमचेर मागुया. भावनो आमी ह्या भाग्यवंताचेर नदर मारतना आमी भाग्यवंत जावंक पवित्रतायेन जिवंक जावं आमच्या कुटुंबान जावं आमच्या समुदायान जावं फिरगोजेन जावं आमच्या समाजान खंयसरूय आमी जियेता वावर करता थंय असल्या भाग्यवंताची देख घेवन देवाच्या उतरा वरवीं आमी हें उतर आमी आपणावून हें उतर आमी वाचूंक आनी उतर दुसऱ्यांक परगटूंक आनी असलें भाग्यवंतपणाचें जिवीत त्या गांवांतल्या भाशेन आमी एक गांव कसो भाग्यवंत गांव भाग्यवंत कुटुंब करूंक वावरूंक ह्याचे मिसान त्याच भाग्यवंताची कृपा तांचो आशिर्वाद आमच्या जोड्याकल्याचेर आयज मागून घेवया. भाव भयणो आयज
भाग्योजाचो दीस आयज आमी पाळटना आमी आमचो भावाट सांगात आमी उचारुया. सत मंद देवाक, सोर पविदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोज सरा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत समवलो, आंकवार मारियेंत जल्मलो, पोंच काळ तांणी खोस सोंसली, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका जिखिपिलो, तो मेल्ले मरे देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पविदार देव बापाच्या उजव्या बसलाय, तुवें त्या जिवेन मेल्ल्याची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, आत्म्याचे मोक्षणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. असलेच भावार्थान विश्वासान भेटोनीत आमी वांटो घेवया. आमची कार जमोना बापाक आमी उबारुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसार आमी तुका दिनवास तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रिथमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. पोत आमच्या मनशाच्या बागेत आसून सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसार आमी तुका दिनवास तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखाचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाग बालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. सगळे म्हज्या कोणाक म्हाका दोन काय सर्वेस्परा आनी सगळे म्हजी बातकां बगस. तुज्या पुरबायच्या भोवणी भावन हे मोचे तुमचे बलिदान सोर पविदार देव बापाक मानता तसलें दिसा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या राखपी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. पवित्र देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केली आनी उमर जिविताक पावयली. हे वेळार ती आमचे भोंवतणी आसात, भावपणाच्या मोगान आनी खातीर विनोदी करतात म्हूण आमी सत मानता. तांचे पासून तुका दिन वाचून हो येवन तुका समर्पिता. तांचे विनोणी ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फळाबरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कारसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वाचूया. ओय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पविदारा आनी सासण्याच्या देवा, आमच्या आवयचो स्वर्गीच्या जेरुजाल्याचो आज करता आमी उत्सवाचो दबाचो. थंय मोहिमेक पावलेल्या आमच्या भावा भयणीचो सासणांक गाजता वाखाणीचो ताळो. पडोवन प्रताप आपल्या व्हरत्या वांगड्याचो पृथ्वीर फुलता संतोष पवित्र सभेचो. आमी तुजे असो वाडसूर भुरगीं भावार्थाच्या उजवाडान चलून वेताव ती आदाराक घेवन ताची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावंक शेकी फुडें सरताव धावी धावी आनी समेज तुज्या दुतां भोगत्या सांगाती आतांचतान निरोधरी तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दोलवराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोलाच्या वैभवान. पूण स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांव घेता ताका सोय, पूण स्वर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच कोशेन कोस मरून सोसुंगेचे हे यादी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसाक दिलो आनी मोडले. ओहो तुमी समेज घेयात आनी खायात, हे मोजे हे कूड तुमचे पासत समोर कोणची.
तेच बरी जेवण जातोच ताणी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि ही मोडले तुम्ही ही समेज घेयात आणि हातले हे पियेयात ही मोज्या रक्ताची ही कास नव्यानी सासणी कराराचे हे रोगत पातकाचे हे बोगसणी मिरच्यान तुमचे हे पासत आणि समेज मनशा पासत तेव्हा रोतले हे मोज्या उगडासाक कोरा. Mawartaco goat for gotoya Jesu Melo Jesu Chivon Sala Jesu novian येतलो. बाप्पा जेजूच्या मरणाचा आणि पुनर्जन्मपणाचा आम्ही भक्तीपणे उडास करता जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची कास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचसाव. जेजूची कूड आणि रोगत शेवतले आम्हा समेत सांग पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून म्हणून आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. लिओ आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरे आमच्या आस बिस्मू साहेबा सिमिया आमच्या आदारी बिस्माक आणि सगळे यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भुण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेलोल्या सगळ्या समेत सांग तुझे पड सोडीत मुखा मोड पळोवंक फाव कर. आम्हा समेताची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची बापा दया कर. भाग्यवनपणाची वाट आमी धरूंक एकामेका सवे मोगान दोयाडायेन कृपेन आमी वागूंक हे वेळार तुजो आशिर्वाद आमचेर वतय. आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समोर ओंपतात आपलो लग्नाचो दीस पाडटात साहेबा तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जे पिडीत आसात कश्टातात हे वाटसुरे वाटेर निराशेपणान आसात दुखवलेले आसात त्रासांनी सांपडलेले आसात पिडेक लागून कश्टातात तांची साहेबा दया कर. जे धर्माक लागून जायते व्हडवडे कश्ट आसतात आपले रोगत बारून फुडें सरतात तांकांय साहेबा एवढा तुजे काकृतीन मोगान दवर आनी आमी सगळ्यांनी ही भाग्यवंतपणाची वाट चलोवंक कश्टांक मोगान फुडें करूंक हे वेळार आमकांय तुजे कृपेन दैवीक मोगान वाडय. आंकवार मारी देवाची माई सांगा ती भाग्यून झुजे तिचो मोगाचो पोती भाग्यून धरून दिता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांणी सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं त्या शेजू सांगता त्या शेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. भावा भयणीनो त्या गांवांतल्या लोकां भाशेन आमच्या मदें भाग्यवंत आसा सगळे आमी भाग्यवंत हेच ओळखून घेवन आमी एकामेकाची मोगान सेवा करूंक एकामेकाक बोगसूंक मानून घेवंक आनी एकामेकाक सांगता ही परिशदेची वाट सांगता एकवटान आमी चलोवंक आयज जेजू आमचे लागीं मागता. तर ह्याच भाग्यवंतांचे जिवीत आमी आपणावूं आनी आमी भाग्यवंत जावन एका दिसा स्वर्गीचे राज आमी भोगूंक पावूं आमी सगळीं सांगात एकामेका पासून मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिसांव तशें आमची पातकम घोस आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्के आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमुंडारा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बरमशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सासणां. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें आनी आयज आमकां जोणेक लायक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती म्हजो मोग तुमकां दिता आमच्या
पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयात शांतीताचो मोग सदां काल तुमचेय सवे आसूं आनी तुमचेय सवे आसूं. कुशालकायेन हास्य जोडान आमी एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया. शांतसवे आसूं, शांतसवे आसूं, शांतसवे आसूं. देवाचे देवाचे संवसाराचे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे देवाचे संवसाराचे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. तुम्ही जेजूची गोड शुभेच्छा तुमच्या आजकाल एसी देवा शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळीच्या जेवणाक आज आमकां आपयली सगळी आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सस्नाच्या मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागता. सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. काळजांची कोण तो निर्मोड ती खरेंच भागी. देवाचें दर्शन इनाम तांचें. पृथ्वेची कोण शांती करतात ती खरेंच भागी. तांकां म्हणचे देवा भुरगीं. निती खातीरची कोण सोंसतात ती खरेंच भागी. स्वर्गीचे रास तांचे. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्त्या सवे तुज्या अजावत पदवी आनी अगणित पवित्रताय संतोष भरीत काळजान आमी भोवन दिता. स्वर्गार आमकां आशून रावतल्या भाव भयणीच्या आदारान हांगा वाटसुऱ्याच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस अदीक वाडो दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शेगीन तुज्या मोहिमेमत भुरग्याच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फाव जावं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचेय सवे आसूं. आनी सर्व पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याची देवान मारये वरवीं आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या एकामेकाची सेवा करूंक भाग्यवंतपणाचें जिवीत आपणावंक आनी सांगाता स्वर्गीची वाट चलोवंक क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.